नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं ऐश्वर्या नायर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. भारत 2030 मेरेन जीवाश्म इंधन उर्जा संसाधनांतल्यान सुमार 50% वीज स्थापन क्षमता साध्य करपाक वचनबद्ध आसा अशें वीज मंत्री मनोहर लाल हांणी आयज म्हळें. अर्थीक सर्वेक्षण 2023-24 वर्सा वित्तीय वर्स 2024-25 हाच्या वास्तवीक एकूण देशांत अंतर्गत उत्पादनात 6.5 ते 7% वाड करपाचो अदमास काडला. केंद्र सरकाराच्या कर्मचाऱ्यां खातीर आशिल्ली पोरणी पेन्शन येवजण परतून सुरू करपा खातीर कसलोच प्रस्ताव विचारात ना अशें सरकारान आयज सांगलें. छत्तीसगड, अस्तंत उत्तर प्रदेश आनी विदर्भ आनी उदेंत मध्य प्रदेश, उदेंत राजस्थान आनी हिमाचल प्रदेशांत आयज आनी फाल्यां खूब घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. आतां खबरो विस्तारान. अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण आयज सकाळीं 11 वरांचेर लोकसभेत 2024-25 केंद्रीय अर्थसंकल्प सादर करतली. नरेंद्र मोदी सरकाराचे तिसऱ्या कार्यकाळांतले हे पयले अर्थसंकल्प आसतले. अर्थसंकल्प सादर करचे पयलीं काल संसदेच्या दोन्ही सभाघरांनी अर्थीक सर्वेक्षण 2023-24 मांडलें. 2019 वर्सा पदभार स्विकारल्या उपरांत वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण हांचे हे शेगीत 7वें अर्थसंकल्प सादरीकरण आसतलें. अर्थमंत्र्यांनी अर्थसंकल्पपूर्व सल्लामसलत करतना शेतकरी संघटना आनी कृशी अर्थतज्ञ, कामगार संघटना, रोजगार आनी कौशल्य, MSME, व्यापार आनी सेवा तशेंच पायाभूत सुविधा, उर्जा आनी शहरी क्षेत्र, शिक्षण आनी आरोग्य क्षेत्रांतले तज्ञ आनी प्रतिनिधीं सयत जायत्यो भागधारकांबरोबर बसका घेतल्यो. सल्लामसलती वेळार सीतारमण हांणी तज्ञ आनी प्रतिनिधींक अर्थसंकल्प तयार करतना तांच्यो सुचोवण्यो बारीकसाणीन परीक्षण करून ताचेर विचार करतले अशें आश्वासन दिलें. लोकसभेत अर्थसंकल्प सादर केल्या उपरांत अर्थसंकल्पाची प्रत राज्यसभेत मांडटले. अर्थीक सर्वेक्षण 2023-24 वर्सा वित्तीय वर्स 2024-25 वर्सा एकूण देशांतल्या उत्पादनात GDP 6.5 ते 7% वाड करपाचो अदमास काडला. वित्तीय वर्स 2024 वर्सा अर्थवेवस्थेच्या वट्ट आकारात सुमार 55% वांटो आशिल्लो सेवा क्षेत्र भारताच्या वाडीत म्हत्वाचें योगदान दिता. चलनवाडीच्या मळार भारतीय रिझर्व्ह बँकेन वित्तीय वर्स 25त मथाळ चलनवाड 4.5% आनी वित्तीय वर्स 26त 4.1% आसतली अशी अपेक्षा दवरला. भारताची वित्तीय तूट वित्तीय वर्स 2023 वर्सा GDPच्या 6.4% आशिल्ली. ती वित्तीय वर्स 2024 वर्सा GDPच्या 5.6% उणी जाल्या अशें सांगलें. तामीळ, संस्कृत, कन्नड, तेलुगू, मल्याळम आनी ओडिसा ह्या 6 भारतीय भासांक अभिजात भाशेचो दर्जो मेळ्ळा अशें संस्कृती आनी पर्यटन मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत हांणी सांगलें. लोकसभेत बरयल्ल्या जापात शास्त्रीय भासांसयत सगळ्या भारतीय भासांचो प्रचार करपाक सरकार कटिबद्ध आसा. तशेंच राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 सगळ्या भारतीय भाशांचो प्रचार करपाचेर भर दिता. शेखावत हांणी सांगलें की केंद्रीय भारतीय भास संस्था कन्नड, तेलुगू, मल्याळम आनी ओडिसा सयत 4 अभिजात भास सगळ्यां सयत भारतीय भासांचो प्रसार करपा खातीर वावुरता. शास्त्रीय तामिळाची उदरगत आनी प्रचार केंद्रीय शास्त्रीय तामीळ संस्था कडल्यान जाता अशें तांणी सांगलें. 3 केंद्रीय विद्यापिठां वरवीं सरकार संस्कृत भाशेक चालना दिता अशी म्हायती तांणी दिली. शास्त्रीय मळयालम भाशेच्या संदर्भात शास्त्रीय भाशेच्या प्रकल्पा संबंधी कसलोच प्रस्ताव मेळूंक ना अशें तांच्यांनी सांगलें. समाजीक न्याय आनी सशक्तीकरण मंत्रालयाच्या खाला अपंगत्व आशिल्ल्या व्यक्तींच्या सशक्तीकरण खात्यान PWD खाजगी संघटना आनी स्टार्टअप हांचे कडेन 72 MOUs केल्यात, जे अपंगत्व आशिल्ल्या व्यक्तींक समाजीक, शिक्षणीक आनी अर्थीक नदरेन सशक्त करपा खातीर आसात. केंद्रीय समाजीक न्याय आनी सशक्तीकरण मंत्री वीरेंद्र कुमार हांणी मंत्रालयातले राज्यमंत्री
BL वर्मा तांचे हजेरीत MOUचेर सय जाली. ह्या निमतान विरेंद्र कुमार हांणी सांगले MOUतल्यान अपंगत्व आशिल्ल्या व्यक्ती कडेन सरकाराची वचनबद्धताय दिसून येता. अपंगत्व आशिल्ल्या लोकां कडेन व्हड क्षमता आसा, तांकां फकत संद जाय अशें तांच्यांनी नदरेक हाडलें. भारतीय हवामान खात्यान फुडले 2 दीस गुजरात, कोकण, गोंय, मध्य महाराष्ट्रात सामको उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. भारताच्या उत्तर, ईशान्य, मध्य आनी अस्तंत भागांतल्या जायत्या वाठारांनी फाल्यां मेरेन खूब व्हड प्रमाणात पावस पडूं येता, जाल्यार उरिल्ल्या वाठारांनी बिरेस्तार मेरेन व्हड प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा. आयज पंजाब, हरियाणा, चंदीगड आनी दिल्लीत सामान्या परस चड आशिल्ले तापमान आसपाची शक्यताय आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान कळीत केलां. तेलंगणात दर्यादेगेवेल्या वाठारांनी शेगीत पावस पडून आयज सकाळीं भद्राचलम हांगा गोदावरी न्हंयची उदकाची पातळी 51.10 फूट मेरेन पावल्या. अधिकाऱ्यांनी दुसरी शिटकावणी जारी करून सकयल्या वाठारांतल्या लोकांक सुशिक्षीत सुवातेर वचपाक सांगला. भद्राचलम आनी तांचे भोंवतणी जिल्लो अधिकाऱ्यांनी 50 वयर पुनर्वसन केंद्रां उक्ती केल्यात. भद्राद्री, कोत्त, अगुडेम जिल्ल्यांतल्या जायत्या वाठारांचे हुंवाराची भिरांत आसा. गोदावरी आनी तिच्यो उपन्हंयो हुंवारांत आशिल्ल्यान दुम्मू, मुगेडम आनी चल्ला ब्लॉकांतल्या 1 डझनावयर गांवांत उदक भरून आयलां. मजगतीं हवामान खात्यान फाल्यां मेरेन राज्यांत मध्यम पावस पडपाचो अदमास उक्तायला आनी सुमार 10 जिल्ल्यांक येलो अलर्ट जारी केला. ऑलिंपिक मोहिमेक केल्ल्या उत्कृश्ट सेवे खातीर अभिनव बिंद्राक ऑलिंपिक आदेश दिवपाचो निर्णय आंतरराष्ट्रीय ऑलिंपिक समितीच्या कार्यकारी मंडळान घेतला. आंतरराष्ट्रीय ऑलिंपिक समितीचो हो सगळ्यात व्हडलो पुरस्कार. 41 वर्सां पिरायेचो अभिनव बिंद्रा 2008 वर्सा बीजिंग ऑलिंपिक खेळांत दादल्यांच्या 10 मीटर एअर रायफल सर्तींत वैयक्तीक ऑलिंपिक भांगरा पदक जिखपी पयलो भारतीय ठरलो. युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्री डॉ. मनसुख मांडविया हांणी अभिनव बिंद्राचे ह्या सन्माना खातीर अभिनंदन केलें. फाटल्या 7 वर्सांत कागद लीक जाल्ल्याचे पुरावे मेळूंक नात आनी नीट UG पेपर लीक जाल्ल्याचो आरोप प्रकरणात कांयच लिपय ना अशें सरकारान स्पश्ट केलें. लोकसभेत प्रस्तावेच्या वेळार पूरक प्रस्नाक जाप दितना शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधानान ही म्हायती दिली. देशात कागदपत्रांची गळती पातळ्ळ्या असो आरोप विरोधी पक्षांनी केल्लो आरोप न्हयकारतना धर्मेंद्र प्रधान हांणी सांगलें ह्या प्रकरणाची CBI चवकशी करता आनी नीट परीक्षेचो प्रस्न सर्वोच्च न्यायालयात प्रलंबीत आसा. हाचे आदीं काँग्रेसीचे फुडारी राहुल गांधीन पेपर लीक जाल्ल्याचो आरोप मांडटना देशांतल्या परीक्षा वेवस्थेत सामकी गंभीर समस्या आसा अशेंय मुखार सांगलें. फाटल्या वर्सांनी देशांत बेकारीचें प्रमाण उणें जायत आसा अशें सरकारान सांगलां. लोकसभेत बरयल्ल्या जापात कामगार आनी रोजगार राज्यमंत्री शोभा करंडलाजे हांणी सांगलें ताज्या उपलब्ध नियतकालीन कामगार बळ सर्वेक्षणाच्या अहवाला प्रमाण 15 वर्सां आनी ताचे वयर पिरायेच्या व्यक्तींचे अदमासीत बेकारी प्रमाण 4.2% आसा. 2020 ते 21, 2021 ते 22 वर्सा 4.1% आनी 2022 ते 23 वर्सा 3.2% अशें आसा. 2023-24 वर्स देशांतले कोळशाचें उत्पादन 11.65% वाडटलें अशें सरकारान सांगलां. केंद्रीय कोळसो आनी खण मंत्री G. किशन रेड्डी हांणी राज्यसभेत जाप दितना सांगलें देशांत कोळशाचें उत्पादन 2023-24 वर्सा 99.726 दशलक्ष टन जाला, जाल्यार फाटल्या वर्सा 89.3190 लाख टन आशिल्ले. देशांत कोळशाची प्रत्यक्ष मागणी फाटल्या वर्साच्या तुळेंत 1233.86 दशलक्ष टन जाला अशेंय तांच्यांनी सांगलें. देशांतली चडशी कोळशाची मागणी देशी उत्पादन पुराय जाता अशें तांच्यांनी सांगलें. परतून एक फावट मुखेल खबरो. भारत 2030 मेरेन जीवाश्म इंधन उर्जा संसाधनांतल्यान सुमार 50% वीज स्थापन क्षमता साध्य करपाक वचनबद्ध आसा अशें वीज मंत्री मनोहर लाल हांणी म्हळें. अर्थीक सर्वेक्षण 2023-24 वर्सा वित्तीय वर्स 2024-25
वास्तवीक एकूण देशांतर्गत उत्पादनात 6.5 ते 60% वाढ करपाचो अदमास काढला. केंद्र सरकाराच्या कर्मचाऱ्यां खातीर आशिल्ली पोरणी पेन्शन येवजण परतून सुरू करपा खातीर कसलोच प्रस्ताव विचारात ना अशें सरकारान सांगलें. छत्तीसगड अस्तंत उत्तर प्रदेश, विदर्भ आनी उदेंत मध्य प्रदेशात आयज घोग्यांनी पावस पडटलो अशें भारतीय हवामान खात्यान कळीत केलां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.